डिक्सन आमचो तसो न्ही, ताचे वयर म्हाका संपूर्ण भरवसो आसा म्हणून. आनी ते एक बरेंपण आतां इतल्या व्हडल्या टीव्ही स्टार हितून जावन आसाय, बट तूं एक तुझे गुण जे मौल्य तुवें कितें आसात ते केदेंक सोडूं नये. ताचे विशीं कितें सांगचें गी म्हाका? What is your inspiration to be whatever Vijay Dixon today? So now always सांगचे ಕಷ್ಟ कितें आसा म्हूण कळाजे, सोसायटी कितें म्हूण कळाजे. काले म्हणटात ಎಲ್ಲವೂ ಸಿಕ್ಕಿದ್ರೆ ದೇವರನ್ನು ಮರೆತು ಬಿಡ್ತಾರೆ सगळे आसा जाल्यार कोण देवाक मानवता. देखून सगळी तुका मेळना म्हणून सांगल्यार लायफस्टायल काले आसा, लायफ म्हळ्यार काले गोत्तू ना न्ही. तशें आसतना म्हाका सगळी म्हाका फेस करूंक मेळ्ळें म्हज्या लायफस्टायलाक. म्हाका एक रजा नातिल्ली, म्हाका एक समर हॉलिडे ना, तुका खंय एक भायर भोवंक जाय म्हळ्यार तें ना. पूण म्हज्या मम्मीच्या दनयांनी म्हाका मस्त केला. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या एज्युकेशनाक जावं दी, या म्हज्या तांच्या भुरग्यांक पळयतना ताच्या भुरग्यां बरी म्हाका तांणी ट्रीट केला. म्हज्या सस्समार आसतलीं कोण आसात, म्हजे नेबर्स जावं पुरो, म्हज्या आंटीन जावं पुरो, तांच्या कश्ट आसले जाल्यार म्हज्या कश्टाक तांणी स्पंदन दिलां. आनी म्हज्या कॉलेजीन जाल्यार, इवन पदवान जाल्यार, या हांव शिकलो कन्नडा मिडियमान जाल्यार टिचरांनी मस्त जाणांनी म्हाका सांगात दिल्लो आसा.